ओके सर. सगळ्या पत्रकारांना नमस्कार. आज आमच्या बरोबर सिनियर कार्यकर्ते तसेच जे दक्षिण गोवा जनरल सेक्रेटरी जयंत जाधवजी, जे रवींद्र भवनाचे चेअरमन असतात, वास्तू रवींद्र भवनाचे चेअरमन असतात. आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण एकूच की काही दिसा पयलीं काँग्रेसचे जे अध्यक्ष आसात गिरीश चोडणकर आणि एक अबायड एक स्टेटमेंट केल्लो. आता सध्या कशें आसा की ऑपोजिशन पार्टीज गोंयांत ज्यो आसा त्यो सगळ्यो इतल्यो फ्रस्ट्रेट जाल्ल्यो आसा. ज्या तरेन आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी 12 वर्सां फाटली जो विकास ह्या देशान केल्लो आसा आनी तांच्या ह्या विजनाच्या हातूंतल्यान गोंयांत इतले बेनिफीट जाल्ले आसा, गोंयांत इतलो विकास जाल्लो आसा आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान फ्रस्ट्रेट जावन जे गोंयकारांनी फाटले 3 फावटी भारतीय जनता पक्षाक प्रेम जे दिल्लें आसा त्या हातूंतल्यान ऑपोजिशन हें गोंयांत ना हें आज दिसून येता. आनी त्याच हातूंतल्यान खंय तरी आपली राजकीय एक्झिस्टन्स जें आसा तें खंय तरी साबूत दवरपाक लागून आज गिरीश चोडणकर सारके जे ऑपोजिशन पार्टीचे अध्यक्ष आसात ते खंयच्या खंय परळटात. आनी पयर तांणी एक स्टेटमेंट केलो की भारतीय जनता पक्षान खंय सालसेटीन एक सेक्युलर पक्ष ताका खंय 100 कोटी रुपया दिल्या. हांव फक्त इतलेंच विचारपाक सोदतां गिरीश चोडणकराक की फाटली इतली वर्सां 2018 ते 2022 पर्यंत गिरीश चोडणकर हो काँग्रेसचो अध्यक्ष म्हणून डिक्लेअर केल्लो तांच्या पक्षान, तेन्ना जितले तांचे ऑफिस बेरर्स आशिल्ले आनी आज सुद्दां जेन्ना गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जाला ताच्या नंतर कितलेशेच ऑफिस बेरर्स स्वता तांचो जो फाटलो अध्यक्ष आशिल्लो, फॉर्मर प्रेसिडेंट आशिल्लो, तो सुद्दां खंय तरी सायलेंट जाल्लो आसा. तांचे कितलेशेच ऑफिस बेरर आज रिजायन जावन सायडीक बशिल्ले आसा. हें कित्याक लागून? म्हणल्यार एक अध्यक्ष जालो की पार्टी मजबूत करपाक अध्यक्ष जाता. हांगा हें उलटें जाल्लें आसा. जेन्ना कोण अध्यक्ष जाता तेन्ना त्या पार्टीचे ऑफिस बेरर रिजायन करून सायडीक बसता. 2018 ते 2022 पर्यंत गिरीश चोडणकर जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना कितली डिफेक्शनां जालीं, ती कित्याक जाली हें ताणें उत्तर दिवचें. म्हळ्यार हेजो अर्थ असो, जेन्ना गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जाता तेन्ना काँग्रेस पार्टी ही वीक जाता. आनी ह्या हातूंतल्यान हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की गिरीश चोडणकर जेन्ना अध्यक्ष जाता तेन्ना काँग्रेस पार्टीन कितें बरें केल्लें आसा ऑपोजिशनाचें. आज त्या ऑपोजिशनाक लागून सगळ्याक ऑपोजिशन अलायन्स करपाक पळयता. आज खंयचीच पार्टी तांच्या वांगडा येवपाक तयार ना. हें कित्याक लागून? स्वता काँग्रेस पक्ष हांवें फाटले प्रेस कॉन्फरन्साक म्हणिल्लें की काँग्रेस पक्षाचें सद्या अस्तित्वूच काबार जायत चलना आनी काँग्रेस पक्ष ही एक रिजनल पार्टी जावन बसतली. आनी म्हाका दिसता हें खऱ्या अर्थान गिरीश चोडणकर हांच्या नेतृत्वा सकयल जातलें अशें म्हाका अपेक्षा आसा. आता आनी एक मुद्दो असो आसा की गिरीश चोडणकराचें नेतृत्व जर इतलेंच खंबीर आसत अशें काँग्रेसीक दिसता आसत जाल्यार इतल्या ऑफिस बेररांनी तांचें रिजायन कित्याक केलें हाचें उत्तर काँग्रेसीन दिवचें आनी गिरीश चोडणकरान दिवचें. ताच्या नंतर 2022 जेन्ना गिरीश चोडणकर अध्यक्ष पदावेल्यान रिजायन जालो म्हळ्यार तें ताच्या पयलीं सुद्दां खूब फावटी ताणें आपूण मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. मागीर ताच्याच लिडरशीप अंडर काँग्रेस सरकार इतल्या फावटी सकयल पडलां. मागीर ताची लिडरशीप कितली इफेक्टीव आसा हें काँग्रेस सरकारान सांगचें, काँग्रेस पार्टीन सांगचें आनी ताणें स्वता सांगचें. म्हाजो म्हणपाचो हेतू इतलोच आसा की भारतीय जनता पक्षाचेर एक बोट दाखयता तेन्ना बाकीची 4 बोटां ही आपल्याचेर आसता हें ताणें समजून घेवचें. हांगा भारतीय जनता पक्ष हो 14 कोटी कार्यकर्त्यांचो पक्ष आनी कार्यकर्त्यांतल्यान अध्यक्ष आनी बाकी सगळे ऑफिस बेरर्स हे हांगा नेमणूक केली वता. आज जर आमी पळयता की खंय तरी दुसऱ्या स्टेटीन इलेक्शन ना म्हणून हांगा कोणाक तरी अध्यक्ष केला आसत काय हो एक क्वेश्चन मार्क जाता. आज आमी जेन्ना भायल्या स्टेटीन इलेक्शन आसतना हांगा अध्यक्ष जाता
आनी जेन्ना भायल्या स्टेटीन इलेक्शन जाता तेन्ना हांगचो अध्यक्ष थंय वता. हें अशें आसा काय काँग्रेस पक्षाचें खंय तरी रिहॅबिलिटेशन मेथड जें आसा ते काँग्रेस पक्ष हांगा करता काय हाचेरय विचार जावचो पडटलो. त्यामुळे भारतीय जनता पक्षाचेर जेन्ना आमी उलयता तेन्ना एक याद धरपाक जाय की भारतीय जनता पक्ष हो 14 कोटी लोकांचो पक्ष आसा, कार्यकर्त्यांचो पक्ष आसा. गोंयांत भारतीय जनता पक्ष हो 4 लाख कार्यकर्त्यांचो पक्ष आसा, 4 लाख मेंबरशीप आमची आसा. आनी ह्या सगळ्यातूंतल्यान जेन्ना तुमी खंयच्या पक्षाचेर अशें खंयच्या खंय स्टेटमेंट करता तेन्ना तुमी त्या 4 लाख लोकांचो अपमान करता अशें म्हाका दिसता. हें करचें न्ही आनी हाचो निशेध करपाक लागून आमी हांगा जमिल्ले आसा. आज तशेंच पळोवपाक वचत जाल्यार नॉर्थ इस्टाक कितें जालें, तामिळनाडून जेन्ना विजय सीएम जालो तेन्ना विजया बरोबर खंयची पार्टी आशिल्ली, फक्त विजय एक सिंगल रुलींग पार्टी जाली म्हणून ताच्या वांगडा धांवप जाय. म्हणजे जे 10च्यानी वयर आमदार जाता थंय 4-5 काँग्रेसचे आमदार कोणाक लागून आयले हें हाचो विचार जावपाक जाय. आनी इफेक्टीव लिडरशीप म्हणून तुमी हांगा गोंयांत अध्यक्ष म्हणून ताची नेमणूक करता आनी तो भारतीय जनता पक्षाचेर कितें बरयता हें बरोबर न्ही. म्हाका दिसता चडशा हातूंतल्यान ज्यो ताणें आपल्याच्यो ज्यो केसीस आसा तातूंत ताच्याच अलायन्स पार्टनर आतां ताच्या फाटल्यान धांवता अलायन्स करपाक लागून ताणें ताका म्हणलें की खंय तरी कोण तरी बोकळ्यो विकल्यो आनी पयसो केलो. कोण तरी तो त्या पुलीस जाल्यान ताणें पयसो केलो वो कोण तो पयलीं फायंड आवट करा. आनी म्हणून म्हणटा भारतीय जनता पक्ष हो एक नितीमत्तेचो पक्ष आसा. आमचे मान्य अध्यक्ष श्री दामू नाईक आसात किंवा आमचे बाकीचे ऑफिस बेरर आसात, हे पक्ष कामा खातीर खूब झडटात. आमचे कार्यकर्त्यांक लागून आज आमच्या हांगा सरकार आसा. आनी म्हाका दिसता की आज ह्या तरेचे जे 100 कोटी खंयच्या तरी सेक्युलर पक्षाक लागून दवरल्या आमकां गरज ना. खंयच्याच मतदारसंघात आमकां गरज ना. आमच्या प्रत्येक मतदारसंघात कार्यकर्ते आसात आनी आमी प्रत्येक मतदारसंघात आमच्या कार्यकर्त्यांक जर हेच 100 कोटी जर म्हणटा आमी एक धरून चलया 100 कोटी आमकां 100 कोटी कित्याक म्हणपाक जाय 8 मतदारसंघाक लागून. एक सिंपल लॉजीक आसा आनी हें अशें जातलें तशें न्ही. हांव तुमकां एक लॉजीक सांगता की आमी प्रत्येक कार्यकर्त्याक जर थोडे पयशे दिले आनी तुमी इलेक्शन लढ म्हणून सांगता जाल्यार आमचे कार्यकर्ते बिंदास थंय जिखून येवपाक शकता. आमी 27 30 मतदारसंघ हे भारतीय जनता पक्ष मिनिमम जिखतलो अशें आमचे मान्य अध्यक्ष श्री दामू नाईक तशेंच आमचे मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगिल्लें आसा. नक्कीच भारतीय जनता पक्ष 2027 30+ सीट्स निवडून बहुमतान जिखतलो ह्या गोंयांत आनी परत एकदा भाजप सरकार जातलें इतलें सांगता. आनी हांव मान्य जयंत जाधव हांकां विनंती करता. धन्यवाद सिद्धेश. आमच्या मदीं करिना शिरोडकर काउन्सिलरी पाविल्ली आसा. आज आमकां सगळ्यांक लक्षांत हास्यपद म्हणजे गिरीश चोडणकर जो एका राती भितर अध्यक्ष जाता. आदल्या अध्यक्षाक खबरूच ना की आपूण अध्यक्ष ना म्हणून. ऑफिस बेरांक खबर ना. दुसरे दिसा धडाधड ते राजीनामे दितात. त्यांचो MP साऊथ गोवाचो म्हणटा की आय वॉज नॉट कन्सल्टेड म्हणून. म्हणजे हो पक्ष काँग्रेस पक्ष खंयच्या वाटेन चल्ला ते तेंच्यांनी ठरवचें. ग्रँड ओल्ड पार्टी म्हणटात ते ज्याचो लिडर राहुल गांधी त्यांच्या अंडर 99 इलेक्शन्स ते हरल्या आणि तसल्या पक्षाचो अध्यक्ष सांगता 100 कोटी. ते हास्यास्पद आसा कित्याक तेकाय खबर आसा की तेजेच फुटून गेल्ल्या आमदारांनी कितें म्हटलां की हेणे टिकेटीक दिवपाक पयशे घेतले. तामिळनाडूनय तोच एलिगेशन आसा. सगळे कडेन एलिगेशन आसा. हे सगळे फ्रस्ट्रेशन कित्याक तेका खबर आसा की येणाऱ्या निवडणुकीत भारतीय जनता पार्टीच्या 27 30+ सीट आमी जिखतले. आयज डॉक्टर्स डे म्हणून सांगा दोतोरांक की अभिनंदन. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वात ज्या सरकारान गेली 15 वर्सांची उदरगत केला. आदरणीय प्रधानमंत्री यशस्वी नरेंद्र मोदीजी यांच्या अंडर जी प्रगती केल्या. गोंयांत 12 वर्सांत जे डेव्हलपमेंट जाला ह्युमन डेव्हलपमेंट आसत किंवा प्रोजेक्ट्साच्या बाबतीत जर आमी काणकोणच्यान सुरू करत जाल्यार मनोहर पर्रीकर बायपास जाय. मागीर आमचो कुठ्ठाळेचो पूल आयज साऊथ गोवांतल्यान हांगा पणजे पावपाक वास्कोच्यान मडगांवच्यान 25 मिनटां पावता. हे डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा. हांगा अटल सेतू आसत, मागीर पर्वरीचो पूल आसत, ग्राउंड्स आसत. हे सगळे डेव्हलपमेंट भारतीय जनता पार्टी जाला. मनोहरभाई पर्रीकर 2001 मुख्यमंत्री जाल्ले त्यावेळी दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना आमी सुरू केली आणि ही सगळी सुरू केल्ली असताना
अजून ती स्कीम्स आमची चालू आसा. दयानंद सामाजिक सुरक्षा आसत किंवा दीनदयाल महिलांच्या खातीर सगळ्यांच्या खातीर आरोग्य योजना आसत, गृह आधार आसत, हे सगळे अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पार्टी आयज चलता. पंडित दीनदयाल उपाध्याय श्यामाप्रसाद मुखर्जींची शिकवण घेऊन चलता. आमच्या आदरणीय आमचे प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोबाई नाईक यांचे खंबीर नेतृत्व आसा, दोतोर प्रमोद सावंतांचे खंबीर नेतृत्व आसा, सगळे मंत्री आमदार बऱ्यापैकी काम करता. म्हणून एकदा दिसना की आयज भारतीय जनता पार्टी 27 30 सीट घेता म्हणून कितें तरी वातावरण निर्माण करप. पण तेंचेच कोण तरी इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान मोर्चा व्हरता, थंय हो ताका नाकारता, ते काँग्रेसीचे न्ही म्हणटा. हे ह्यांच्या मदीं धुसफूस सगळे चल्ल्या म्हणून खंय तरी ते डायवर्ट करपा खातीर असले गजाली तो उलयता. तेणे असले गजाली उलोवची न्ही आणि भारतीय जनता पार्टी ताका किंमती घालिना. ह्या बाबतींत सगळ्या दृश्टीन भारतीय जनता पार्टी उदरगत करीता. एज्युकेशन सेक्टराचेर आसत, कितें आसत, ह्या खातीर आमी अभिनंदनय करता आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि दामो नाईक यांच्या नेतृत्वाक. धन्यवाद. I would like to thank the print and press media for coming and covering our press today. And I just want to say one statement that a party which does not have any unity cannot question the party who has people and karyakartas at grassroots level. And I would like to thank you all that you all have come and covered our press. Thank you. सिद्धेश तुम्ही डिफेक्टरांनी उलयले तुवें. डिफेक्टर जेन्ना फुटले काँग्रेसीच्यान तेतून तुमकां मत जालें जाल्यार तुमकां तितूंतलो फायदो जालो न्हू. जाल्यार कित्याक ते फुटले तेजेर सांगता वचप. ना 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 कशें आसा हांव एक सांगता. डिफेक्टर फुटले कित्याक फुटले. आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांचे विजन हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे काम हें इतलें बरें जातालें की प्रत्येक पूर्ण गोंय हें आज एक विकास जावचो हें सगळ्यांच्या मनान आसता. आतां हो जो विशय आसा तो तुमी तांकां विचारचो पडटलो. म्हाका दिसता एक पार्टीचें धोरण एक आमकां एक संघान आमकां एक पद्दत आसा. आमी बिगडलो तुमी बिगडा. बिगडलो म्हणल्यार बिगडलो न्ही, आमी घडलो तुमी बिगडना. पूण आमचे कडेन आतां आमी घडयता. भारतीय जनता पक्ष असो पक्ष आसा जो ज्या तरेन नवो येता तांकां बरें पॉलिश करून घडयता. आज आमचे बरे बरे कार्यकर्ते त्या तातूंत वयर. तुमचेर एक एलिगेशनय आसा की तुमी पयशे घेवन तांकां भितर घेतल्या म्हणून. ना ना हें जें आसा हें एलिगेशन आसा आनी नक्कीच म्हाका दिसता जे सरकारान आसता पावरान आसता तांकां म्हाका दिसता विकास हो एकूच ध्येय आसता. थँक्यू.